गुड मॉर्निंग गायज. कशा आहात तुम्ही? आयज पळोवपा शकता बरेच कोल्ड सुरू जाला. आयज आयज डिसेंबराच्या 11 तारीख. आयज बरीच थंडी आयिल्ली आहा आनी बरेंच आज कोल्ड लागपा लागले. खूब दिसांनी आयज थंडी सुरू जाली. पावस पडलो, राती बरो पावस पडलो आनी वयर पळोवपा शकता क्लाउडी. आनी हे पळय, हे फाटल्यान दाखयता तुमकां हांगा कॅमेरा हे करून बॅक करून पुरो अख्खें फाली जालें आहा आनी रातभर सावन पावस बरो पडटा. आतां गाडी मातशी स्टार्ट करून दवरपा जाय आनी थंडी सुरू जाली न्हू आतां, ताका लागून गाडी मातशी स्टार्ट करून दवरपा वयता. पयलीं मातशी गरम जाल्यार बरी न्हू. तर गायज कसली थंडी आहा बाबा. भायर आयज भायर थंडी भरपूर जाला आनी गाडी आतां मातशी स्टार्ट करून दवरली आहा आनी बरी थंडाल न्हू गाडी, म्हणून गरम मातशी जावं दी म्हणून. कित्याक सांग, गाडी बेगीन मातशें स्टार्ट करून दवरलें गरम जालें, ऑयल मातशी तेका मातशें इंजिना मातशें फ्रिक्शन मेळटा न्हू, बरी सम जाला जाल्यार बेस्ट जाता मागीर चलोवपाची. चला तर मातशी स्टार्ट करून दवरली आहा गाडी, गरम जावं दी. मागीर त्या डेस्टिनेशनाचेर वचून थंय गाडी धुवपा आहा. तें पयलीं काम करपाचें, मागीर येवन ब्रेकफास्ट करपाचें आनी मागीर कितें ड्युटी आहा ती करपाची आयज दिसाची. सद्या इतली ड्युटी आहा की सद्या गाडी धुवपाची पयलीं वचून 3 गाडयो. आनी आतां टायम बी जावपा लागलो. चल बरें, पावस पण उदक जाला आतां रस्त्याचेर, बरें दिसता. आयज क्लायमेट बी बरें आसा, बेस्ट आहा, सॉलीड सारकें दिसपा बरें दिसता क्लायमेटाक. थंडी बी आयज सामकी बरी जाल्ली आहा. चारी सायडी सामको उदक आज रस्त्याक, कालच्याक चड आज उदक आहा आनी बरें दिसता. आयज सारकें इतलें कोल्ड जाल्लें आहा. ह्या थंडेक न्हू बरी एक कॉफी करपाची आनी थोडेंसो कितें ब्रेकफास्ट चकना कितें घेवन भायर बसपाचें. इतलें सामकें बरें दिसता, थंड सारकें जिवा बरें दिसता आयज. आनी साम उमटी आनी मनाली त्या भशेन थंडी पडला आयज. सडनली आयज थंडी जाला, इतली थंडी जाला. म्हाका दिसता हे 2 आठवड्या सामकी बरी थंडी जाता सारकी. आयज बी पडटो दिसता असो पळयल्यार थंडी जातली त्या भशेन. तर पावला हांव त्या मागीर डेस्टिनेशनाचेर, मागीर मेळटा हांव. तुमकां दाखोवपाक शकता पळय हांगा कितलें उदक भरलें आहा तें. आनी हांव उदक येता आनी ते सायडीसान खंयच्यान तरी, तर पळोवपाक शकता तुमी कितलें उदक हांगसान तरी तें बरें फुडें पण उदक आहा. उदक जालां, इतलो पावस पडला. बरें बराबर इतलें ना, थोडेशें पांयां लागपा इतलें उदक, पूण भरपूर पावस पडला आहा. तर हांव पावलो आहा मागीर कामाचेर, पूण हांगा उदक आसल्यान गाडी धुवपाक मातशें प्रॉब्लेम जाता. थंय उदक उसळटा रावतलें वयर गाडयेचेर. पळया आतां पळोवपाक शकता आयज कुयटा कितलो पावस पडटा पळय. पळया उदक जाला आनी पळय पावस कितलो जबरदस्त. आनी गाडी धुवन काय फायदो बी ना, तेजेर वयल्यान उदक पडटा पळय. कितें फायदो आहा गाडी धुवन? गाडयेचेर उदक पडटा कशें असो उदक पडलें आनी पावस, गाडी धुवन कितें फायदो पावसान? ती एक आहली ती थंय तशी आहा, गाडी धुवपाक मेळना ती. चला तर आयज एन्जॉय करा, पावसाची एन्जॉय करपाची. आयज सामको कडक पावस पडटा. तर हांव एक कॉफी करून घेवन येयलो घरसान येताना. चल पावसान थंडी बरी आसता म्हणून. तर पळोवपाक शकता तुमी कसो पावस पडटा. उदक पळया जबरदस्त पावस पडटा. आनी कॉफी करून येयलो घेवन, ब्लॅक कॉफी. थंड जाली ती चड गरम कित्याक सांग, हांगा थंडी जाली सुरू. तेका थर्मास जालो, थर्मास आसल्यार बरें जालें. आतां ती थंडी जावन थंड जाली ग्लासा आसल्यान. चला मागीर घरा वचून पळया कितें काम आसता तें करपाचें. आनी आयज थंडी, आयज चड काम ना जाल्यार बरें रेस्ट. पळोवपाक शकता तुमी कावंटराचेर वयता. जामिया सामान आसलें तें 2 सामान घेतलें. कावंटराचेर भायर सरला सामान कावंटराचेर घेवन वचपाचें घरा घेवन. ऑरेंज घेवन जाली. आतां हांव भायर सरला घरा वचपाक. घेतलें आहा, रेडी आहा, आतां वचपाचें. आतां हांगसरलें सगळें काम कंप्लीट जालें. आतां घरा वचपाचो. आनी हे हाडला तें कबूस हाडला, हे घेवन च्या पिवपाचो. कितें आसता पळोवपाचें, दाळ जाल्यार कितें दाळ आसता ती घेवपाचें आनी ब्रेकफास्ट करपाचो वचून. चल घरा वचून मेळया. दाळ आनी सब्जी आनी कबूस कशें जालें तुमकां ब्रेकफास्ट जाल्यार सांगा. असोच व्हिडिओ पळया. हांगा भरपूर पावस पडटा पळय, साम काळोख जावन येयलो आहा कुवेट. भरपूर पावस सगळें आयज हांगा पळोवपाक शकता. ह्या असल्या पावसाक भजी आनी भज्यो, कांदा भजी आनी चाय अशी खावप पिवपाची, घेवन बसपाचें. भरपूर पावस साम जबरदस्त. आनी क्लायमेट सगळ्याक कशें दिसलें लायक करा, सबस्क्रायब करा, फॉलो करा फेसबुकाचेर नवीन व्हिडिओ पळोवपाक. तर आयचो ब्लॉग हांगा एंड करया. पळोवपाचें कशें आसता तें. बाय बाय, टेक केअर, लव यू.